इलेक्शनां आतां माथ्यार तेंगलेली आसा आनी हे सगळे पॉलिटिशियन्स आपल्याक जाय तशें वागूंक लागले जाल्यार फाटल्या 2 इलेक्शनांनी कितें जाला परिस्थिती आनी तितून एक्चुअली जे त्रास जाता ते लोकांक जाता, जनतेक जाता. सो ह्या फावटी आमी एक प्रयत्न करता की हे जनतेक जे त्रास जाता तेंचो फर्स्ट हँड आवाज वॉयस आमी पॉलिटिशियनां कडेन पावोवन दिवपाक सोदता आनी मोर पर्टिक्युलरली ऑपोजिशनाच्या पॉलिटिशियनां कडेन. कित्याक आतां BJP ऑलमोस्ट आतां 15 वर्सां जालीं सत्तेर आहा आनी इतले वर्सां सत्तेर रावलो काय मागीर बदल हो जायत आसता. आनी सद्याची जशी गोंयची परिस्थिती आहा ती पळयत जाल्यार आतां डेस्परेटली नीड येयलेली आहा फॉर अ चेंज. बट देन BJPचे लोक बेजार आसा म्हणून ऑटोमॅटिकली ऑपोजिशनान वोट करतले अशी परिस्थिती ना. सो ऑपोजिशनान मातशी मॅच्युरिटी दाखोवपाक जाय, ऑनेस्टी दाखोवपाक जाय, इंटिग्रिटी दाखोवपाक जाय. त्या संदर्भात आमी एक प्रायोरिटी गोय प्रथम म्हणून एक एक्सपेरिमेंट केल्लो आहा फ्रॉम वोकल वोटर्स. वी कॉल आवरसेल्फ एज वोकल वोटर्स. आनी आमी एक 6 डिमांडाचे लेटर्स 4 ऑपोजिशन पार्टींच्या लिडरांक दिल्लेले आसा. म्हणून आमचो पयलो डिमांड जो आसा, फर्स्ट थिंग इज युनिटी, युनायटेड ओपोजिशन. आणि आमचो गोवा प्रथमाचो जो सेकंड डिमांड आसा तो डिफेक्शनाचो. गेल्या फावटी आमी डिफेक्शन पळयलें, तेच्या पयल्या फावटी आमी डिफेक्शन पळयलें आनी ह्या डिफेक्शनाचो जो परिणाम जालो गोंयाचेर, गोंयच्या पर्यावरणाचेर, तो आमी आयज पळयता. ह्या डिफेक्शना खातीर आयज गोंयांत सगळे कडेन वाट लागलेली आसा. पातकी परवडलो पूण घातकी न्हू, पातकी परवडलो पूण घातकी न्हू. हे जे 20 लोक जे डिफेक्ट जावन गेलेले, पयलीं 12 आनी मागीर 8, हे लोकांक ह्या राजकारण्यांनी लोकांक ग्रांटेड घेतले आनी लोकांचो विश्वासघात केलो. तशें पळोवपाक गेल्यार आयज आमी जो प्रेस कॉन्फरन्स घेता किंवा आमी जे अपील करता ती फक्त आमची अपील ना, ती प्रत्येक गोंयकाराची. जर आमी खंयी वचत जाल्यार प्रत्येक जाण सांगता की खंयच्या परिस्थितीन BJP हरपाक जाय आनी BJP हरतली जाल्यार एकमेव उपाय आसा तो हे 4 पार्टी आहा ते एकी कडेन येवपाक. सो आनी तशें सांगलां त्या प्रमाणे हांव फुडलो म्हणटा, आमी स्ट्रिक्ट नो टू डिफेक्टर्स हो आमचो फुडलो डिमांड आसा. तातूंत विश्वासघात ज्या लोकांनी केला तांकां ह्या चौगांयनी 4 पार्टींनी घेवपाक जायना. सद्या भाजपान अशी परिस्थिती जाल्या की भाजपाचे स्वताचे लोक आसा, त्या शिवाय आलायचे जे गार्बेज घेतलेली, 11 गार्बेज घेतलेली कोट्यांनी पयशे दिवन ती आसा. आतां प्रॉब्लम असो जातलो जेन्ना इलेक्शन येतले तेन्ना कोणाक तिकेट मेळटली आनी कोणाक मेळची ना. जाल्यार ज्यो विकेटी पडपाच्यो आसा आनी ज्यो विकेटी पडपाच्यो आसा त्यो चान्सीस आसा की ते हांचे कडेन येवन हांकां कितें सांगून हांचे कडच्यान टिकेटी घेवन हे लडोवपाची. सो आमी स्ट्रिक्टली सांगता, आमी ज्या पद्दतीन सत्ताधाऱ्यांचेर तशें बोट दवरता किंवा आमी टिका करता त्याच प्रमाणे आमी हांकां पयलीं सांगता, समजा तुमी असल्यांक घेतले जाल्यार खबरदार आमी उबी रावचे ना. कारण कितलेशेच लोक आसा जाणी 2022 ते 2024 मेरेन अशे विश्वासघात केले आनी ताजी यादी जी आसा ती आमी एनेक्शन 2A आनी एनेक्शन 2B हातून मांडलेली आसा, ती तुमचे कडेन पावतली. आनी असल्या लोकांक खंयच्याच पक्षांक हे दिवची न्हू, टिकेट दिवची न्ही. दुसरी आसा तो टेंटेड जे उमेदवार आसा पळय तांकां हे दिवची न्ही. तातूंत अशें आमी म्हणपाक सोदता की ज्या लोकांचेर भ्रश्टाचाराचे आरोप आसा, फसवणुकीचे आरोप आसा, क्रिमिनल केसीस आसा, ते आमी सांगिना. हे जे ऑपोजिशन पार्टी आशिल्ले तांणीच सांगलेले हे चोर आसा आनी इतले चोरी केल्या आनी हे क्रायम केले, ह्यो तांणी सांगलेले. सो तांकां आमी सांगता असल्या लोकांक दिवचे न्हू. उदाहरणार्थ चर्चील आलेमांव सारको मनीस आसा किंवा किरण कांदोळकारा सारको एग्जाम्पल. आनी लोकां कडेन आमी अपील करता, तुमकां जर अशें दिसता सद्या आमच्या नदरेंतल्यान गेले आसा जाल्यार तुमी आमकां सांगा. कारण हो आवाज फक्त आमचो न्ही, हो प्रत्येक गोंयकाराचो. तुमी सांगा ह्या मनशाकान आमी मुद्दम जर तुमी खंयच्या तिट्यार वचा ते सांगतले ना एका जाग्यार बसोवपाक जाय आनी ज्या लोकांचे असले धब्बे आसा तांकां कोणें घेवपाक जाय. सो आमी सांगता की जे लोक क्लीन आसा, जे नवे फेस आसा, जे तुमकां दिसता जे हेजेर ब्लॅकमेल करून, कारण भाजपाचो असो एक आसा, समजा आवाज केलो जाल्यार तेजेर ईडी घालप किंवा तेजेर खंयच्यो तरी केसी घालप. अश्यो केसी घालून तांकां ब्लॅकमेलींग करून आपल्या पक्षान जे घेवपाक मेळना अशा क्लीन उमेदवारी दिवची हो आमचो डिमांड आसा. आनी समजा आमी इतलें करून जर तांच्यांनी अशें केलें जाल्यार
आमकां ज्या पद्दतीन आमी तांकां नामो राव करता तशें आमकां आमी करपाक फाटीं रावचे ना, कारण हो आमचो आवाज न्हू, हो प्रत्येक गोंयकाराचो. नमस्कार. आता 5 डिमांड आमचो वसा डेडलायनीचो टायम दिल्ल्या पयलीं. तर तेज्या पयलीं सांगूंक सोदता की हो आमी हिंगा भरल्याचोच आवाज न्हू. आमी इनिशिएटीव घेवन आमकां गोंयकारांनी फुडें काडलेल्या कडेन आहा आनी हो आमच्या उद्देशीन तुमकां आवड. आख्खो गोंयकार जो पळय आपण सप्नेशमान सांगला 67% आहा तितूंतलो आमकां सपोर्ट दिल्ल्या कडेन आहा. बाबा हो मातसो इश्यू तुमी फुडें घेवन वचा आनी हो रिप्रेझेंटेशन दिले आनी तेणी तरी फुडें मानून घेतल्या. तेका लागून आमी हो डेडलायन दवरलेल्या कडेन आहा. ही डेडलायन कित्याक पास्ट एक्सपिरियन्सांनी आमी पळयल्ले कडेन आहा. कित्याक टायम इलेक्शनाक डिक्लेअर केली निमाणी 7 दीस आहा म्हणल्यार 8 दीस आहा म्हणल्यार ते टिकेट दिवपाक लागता. लोकांक कन्फ्युजनान घालतात आनी निमाणी कोणाकूय बसयतात कित्याक आनी मागीर वैतन जाता. सो तेका लागून आमी हो तेका परतून विप्रास करून करता की आतां ह्या पावटी तुमचे आमी कांय खुपन घेवचे ना. तुमी फुडचे केदेय व्हडले जायात पूण आमी गोंयकारांनी दूख भोगल्या आनी गोंयकारांनी आमकां 15 वर्सांक पळय आमकां दूख लागल्या ती ह्या पावटी करून घेवचे ना. ह्या पावटी आमी तुमकां आमी पळोवचे पडटले. तो तेका लागून ही डेडलायन दिल्या तेका सगळे सीट शेअरिंग ऑल सीट शेअरिंग अरेंजमेंट must be initiated immediately and concluded not later than 15 September. आज आमी पळयता की अख्ख्या इंडियेन ह्या पक्षांतल्यान त्या पक्षान उडी मारपी माकडां सुदारल्या. तर ह्या माकडांक खंय तरी पायबंद घालचो. हे पक्ष बदलून जे राजकारणी आसा तांकां खंय तरी दाखोवन दिवपा जाय बापांनी. हे तुमचे आतां ते चल्लेले आसा हेच्या फुडें करचे ना. हो जो पक्ष बदलाचो एक रोग अख्ख्या आज देशान पसरलेलो आसा. आतां आमच्या शुद्धबाबान सांगला तशें नो डिफेक्टर्स हो एक आमी डिमांड दिल्लो आसा. पूण हितून हें भागचें ना. म्हणून जे उमेदवार आतां फुडें रावतले तांकां नैतीक आनी कायदेशीर ह्या दोनूय पावंड्याचेर आपली जापसालदारकी जी आसा ती तांकां दाखोवन दिवची पडटली. हेच्या खातीर आमी जे डिमांड दवरल्या ते अशें आसा की जे उमेदवार आसा तेंच्यांनी वोटरां फुडल्यान मतदारां फुडल्यान भौशीक पद्दतीन सबूत घेवचो पडटलो. एक आमी ज्या पक्षान आसा ज्या पक्षान आमकां तिकीट दिल्लें आसा त्या पक्षाचे प्रामाणीक रावतले. तो पक्ष आमी सोडचे ना. त्या पक्षाची आमची निश्ठा ही 5 वर्सां उरतली हो सबूत तांकां दिवचो पडटलो. ह्या सप्ता बरोबरूच 10 पेपराचेर एक शपथपत्र एफिडेविट तांकां फायल करचें पडटलें.